आतां हे कोण पळय एलिगेशन करता तें हांव कांय वळखना. आय डोंट नो हू आर दीस पीपल. म्हाका रिटर्न कांय कोणागेलें कांय येयलें ना. समजलें. रिटर्न कितें येत जाल्यार आमकां मामलादारा कडल्यान येता आनी आमी मामलादार ताबडतोब तेजेर जबाब दिता. सो जे असोसिएशनाक कितें प्रॉब्लेम आहा जाल्यार मॉनिटरींग ऑथॉरिटी इज एन मामलादार. मामलादारान कितें डायरेक्शन दिता त्या डायरेक्शन प्रमाणे आमी वयता. जायते जाण एलिगेशन कोतले त्या एलिगेशना बेज आसपाक जाय. आनी जरी तर दिसता खूंय तर कितें फ्रॉड जालां कितें जालां जाल्यार FIR करपाक जाय. समजलें. आतां केन्ना खबर म्हूण म्हाका खबर ना, पूण एक मॅटर आमगेली आहा ती पेंडींग आहा बिफोर डेप्युटी कलेक्टर. आमी एपिलाक गेलो आहा. आमगे ऑर्डर आमचेर असोसिएशनाचेर एगेन्स्ट गेल्ली ते ऑर्डरीचेर आमी एपिलाक गेले. इट इज अ इम्प्युग्न ऑर्डर. सो कितें जातलो तेजो निर्णय कितें जातलो तो कोर्ट घेतलो. कोर्टान कितें डिसिजन दिता त्या प्रमाणे आमी वी वील अबायड बाय दॅट. टर्म काबार जाला न्हू, पण तुमी इलेक्शन केलें. आमगेलो टर्म काबार. इलेक्शन कोण घेवपाचें? मामलादारान घेवपाचें. हांव इलेक्शन घेतलो. आमगे टर्म काबार जालो म्हूण टर्मिनेट अजून गेलें नाय न्हू. तेणें करपाचें. हे पिशापण जालें. कोणो फ्राक मनीस येतले एकठांय जातले एलिगेशन करतले. आतां एलिगेशन करता पळय ती एलिगेशना आमी जबाब दीत रावपाचो. सी कितें जाता पळय तें कायद्याचेर जावपाक जाय. हाल्या एक कोण चोर आहा तेजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. इन्वेस्टिगेशन करून तो चोर म्हणून तेजेर वेडीक येवपाक जाय. आनी तेजे नंतर कितें आहा तेजी जबाबदारी कोण चोरले तेजी. म्हाका दिसना कोणें एलिगेशन केलें जाल्यार तिंगा ती आमी घेवन बसपा म्हण. आज मिटींग आहा म्हूण म्हाका खबरूच ना. आमकां कांय खबर ना. आमकां डायरेक्शन येयलें ना मामलादाराचें. आनी मिटींग आहा जाल्यार आमकां मामलादारान आपयलें जाल्यार आमी वचपाचें. पूण आज मिटींग म्हणल्यार ते ओन्ली शेतकारांनी तेंच्यांनीच हें केलां. शेतकारां तेंक कितें प्रॉब्लेम पूण कितें तेंकां खंयचे शेतकार ते आमकां खबर ना न्हू. कित्याक व्हडले पद कितें शेतकार म्हणटा कितें आमी सफर जाता हे हितून आमकां रोवपा मेळना. हे उदक सुकयला म्हणटा ते खाजनांतले. मान्य करया आमकांय शेत आहा थिंगा. कमिटीच्या मेंबरांकूय शेत आहा थिंगा. आमकांय आतां उदक सुकोवपाचो हो म्हयनो. ह्या म्हयन्या उदक कायद्यान ह्या म्हयन्या उदक सुकयता. आतां ते माणूस आहा ती तेजे पळय दार आसलीं ते मोडलेले आसलीं आनी ते बांदतले जाल्यार पयशांची गरज आसा. आनी ते पयशे काडपाक आमकां परवानगी ना. मामलादारान आमकां परवानगी दिवपाक जाय, परमिशन दिवपाक जाय. तें डायरेक्शन दिता तेन्ना ऑथॉरिटी दिवपाक जाय आमकां तें काड म्हूण ऑर्डर दिवपाक जाय. सो तें आमकां काडपाक जायना कित्याक आमगेलो एकावंट आहा तो फ्री जालो आहा तेजेरूच ती केस चलता. आनी दुसरें फाटीं पळय बांद मोडला तो नॅचरल क्लायमेटीक. तो बांद असो आख्खोच पळय व्हडलो बांद आहा जुवारी सायडीक रिवर जुवारी सायडीक तो वीक जाला. तो केन्ना मोडटलो. सो हें काम कोणाचें हें मामलादाराचें काम. मामलादाराक तें घडयल्लें आसा. मामलादारान हेचेर कितें धाडपाचें आहा तें WRDAक धाडलेलें आहा. सो इट इज ऑन द प्रोसेस. कितें जातलें तेन्ना जातलें. हाल्या कमिटी आहा म्हूण कमिटी वचोन थिंगा बांदार बसतली ना न्हू. आमगेलें काम कितें सांगपाचें. आमी जे ऑथॉरिटी आहा मामलादार आहा ताका आमी कळयल्लें आहा अशें अशें आहा म्हूण. ही इज फॉलोइंग आहा. आनी केन्ना हाल्यां तर कितें करपा जाय तो आमकां डायरेक्शन दितलो. फाटीं माणूस गॉड सारकें ना. गॉड म्हणल्यार कितें तें देर आसता पळय तें उदक भितर घेवपाचें भायर घेवपाचें स्विच गेटीचें देर आसता तेका म्हणटा गॉड. आतां तुमी तें गॉड म्हूण म्हाका विचारलां कळ्ळें. सो तें आमी तें मोडलेलें आहा म्हणून तें आमी मामलादाराक बरोवन घायलें आनी मामलादारान एकॉर्डिंगली तेजेर एक्शन घेयलां. WRDA एक्सपेक्शना येयले. इवन लोकल MLA थिंगा येयल्लो. आमकां कितें शेतकारांक जाय जाल्यार कितें हेल्प कर म्हणून पूण तो येयल्लो. सो ती ऑथॉरिटी सगळी येवन थिंगा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे येयल्ले मामलादार आशिल्लो सगळे आशिल्ले आनी तेणें तो मागीर निर्णय घेयलो खरें बाबा हें मोडलें आहा आनी तेणें पळयलां उदक भितर भायर येता पळयलें. आनी तेणें मागीर तें आमकां डायरेक्शन दिलें की ताका टेंडर करपाक जाय म्हणून. तो कोटेशना पयलीं तो टेंडर जालो. तो टेंडर जावन कोण एकल्या टेंडर पडलो तो टेंडर जावन तें गडप वयर 4-5 दीस जाले तें गडप करून लायलां. आतां तें पेमेंट मामलादारान करपाक जाय. आमी पेमेंट करचें ना. पण ते म्हणटा एकावंटान पयशे ना म्हणून. पूण तुजी एक मागणी की तेणी लॉज करची कंप्लेंट. सी
ते एकावंटाक पयशे ना म्हणटच तेणें व्हेरीफाय करपा जाय न्हू आनी व्हेरीफाय करपाचो ऑथॉरिटी कोण मामलादार आमच्यानी कायदे आमच्या हातीन घेवपा जायना हाल्यार कोणूय एलिगेशन करतलो ती आमी इतली वर्स जालीं केन्ना कोणाचे 5 रुपये 10 रुपये खायले ना कळ्ळें न्हू तुका समजलें न्हू हांवूय शेतकार थिंगा ह्या माणूस पासून पयची पळय वताले स्विस गेट जे ऑक्शनां वताले ते तेंचेच सोयरे काजन आनी कोण तेचोच मनीस ते उबी करप आनी ते कोफुजां करप आनी ते पयशे तेंच्यांनी दिनासतना तो इन्स्टॉलमेंट फारीक करनासतना दिवप एक मॅक्रोनी म्हूण आहा मार्कनी म्हण तेणें 17 लाख दिवपा जाय डिफॉल्टर आहा तो तेजेर कारवाय चालू आहा आमी मामलादारांक कारवाय चालू कर म्हूण तेजेर आमी कंप्लेन फायल केली आहा ती प्रोसेस तेगे चालू आहा कारवाय चालू आहा तेजे नंतर आनेक मानसकार तेचोच सोयऱ्यांचो जे पळय आज एकठांय जाल्ले पळय तेंचोच सोयऱ्यां तेणें 7 लाख दिवपाक जाय आतां ही रिकवरी कोण करतलो रिकवरी मामलादारांनी करची पडली न्हू आमी जेन्ना असोसिएशनान खाल्ले पयशे असोसिएशन न्हू कितें पळय एक आमी एक्शन हें घेता तें कितें पळय आमी निर्णय घेता तें रेजोल्युशन आसता आनी सगल्यांची सय घेवन आमी घेता विदावट रेजोल्युशन कांय करना न्हू तें सारकें आहा ना सारकें आहा तें केलां ना केलां तें कोणें करपाचें ते कायद्याचो ऑथॉरिटी मामलादार मरे मामलादारान इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय तेजेर मामलादारान आपलो कायदो उजार करून तें इन्वेस्टिगेशन करून तें जाग्यार घालपाक जाय हे वर्सा मानसीचे ऑक्शन जालें ना आनी काय ऑक्शन कशें जातलें मानशेचें ऑक्शन मामलादारान करपाक जाय न्हू कळ्ळें आनी म्हाका दिसता ऑक्शन जायना जाल्यार चड बरें ते माणूस म्हणटी सुक्यार दवरपाक जाय नाजाल्यार तेंचेच कोण येतले कोण ऑक्शन वतले आनी पयशे दिनासर जातले चोरपाचे खबरो सगले आनी दुसऱ्या चोर म्हटले जेन्ना इंटेन्शन तुजें बरें ना न्हू तेन्ना अशें पाड पडटा शेतकार म्हणटा तेणें आपूण जाण जावपाक जाय बाबा आपले शेताचे आपूण कशे भाशेन सांबाळ करतलो पळय तो आनी एक शेतकार आसना थिंगा 217 शेतकार आहा आमी हे 4-5 जाण शेतकार एकठांय जाल म्हूण तेजेर निर्णय जायना सगळे एकठांय जावपाक जाय एटलिस्ट 2/3 मेजॉरिटी जावपाक जाय कितें निर्णय घेतलो जाल्यार आनी जेन्ना असोसिएशन फंक्शन जर जातलें असोसिएशनाक डायरेक्शन आसपाक जाय मामलादाराचें की बाबा हे वस्तू अशें आहात ते सारके जाग्यार घालपाक तेंचें डायरेक्शन आमकां मेळपाक जाय विदावट देअर डायरेक्शन विदावट मामलादार डायरेक्शन वी कॅनॉट फंक्शन